अध्यक्ष बहुमानस्थ विजय सरदेसाई पावले आसात. हे संडे डायलॉग म्हणटा पळय ताजेर खूब आवाज जालो आनी आमकां पब्लिसिटी जाली त्या बोवाळान. पूण तसो संडे डायलॉग म्हणल्यार एक सारकें बरें कॅज्युअल आमचे भितर एक मन मोकळेपणान उलोवप हो हांवें प्रयोग फातोर्डा मतदारसंघात केला. आमचे मतदारसंघात म्हजो मतदारसंघ असो रुरल अर्बन म्हणल्यार एग्रीकल्चरूय आसा आनी सिटी जाल्ली आहा, शहरूय जाल्लें. सो तातूंतल्यान तो ट्रान्सफॉर्म करून एक शहर आमी केल्लें आसा. हें करतना अंडरग्रावंड सिवरेज, अंडरग्रावंड पावर केबल हो आमचो 100% ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लो आहा. एक 98% म्हणूं येता. नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन तितलीच उरल्या. सगळें कंप्लीट करतना आमकां खंयच्याच पब्लिकाचें केन्ना ऑब्जेक्शन आयलें ना. कित्याक येवंक ना? कित्याक जें कितें आमी केलां तें करचे पयलीं आमी लोकांक सांगलां की तुमकां जर हें जाय जाल्यार हें आमी अशें अशें करता आनी हें अशें करतना इतलो त्रास जावपाचो आसा हें पयलीं सांगलां आमी. आतां खुबदां तुमचो आमदार जेन्ना ह्या एसेंब्लीन उलयला तेन्ना ताणें एक डिमांड केला की कुडचड्यान हायर FAR आसची. ते कुडचडें ही सिटी आनीक रिजनल प्लॅनान ती 0.80 हाडिल्ली आहा. सो थंय 200 जावचे. आनी तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार कुडचडें इज ट्रान्सफॉर्मिंग इंटू अ सिटी. वायट न्ही तें. सिटी अशी जाता तुमचे म्युनिसिपल कावन्सील आहा. म्युनिसिपल कावन्सील आसा म्हणटकर तें शहरूच अशें धरुया आमी. शहर आसा म्हणटकर शहराक हे फॅसिलिटी जाय. अंडरग्रावंड सिवरेज जाय, अंडरग्रावंड केबलिंग जाय, तुमकां फायबर ऑप्टीक केबल जाय. हावस टॅक्स तुमकां शहरा भशेन लागतलो. आतां पिंटी कितेंय उलोवं पूण हावस टॅक्स कुडचड्याक आपूण काडटलो म्हणटा तें जावचें ना. हांव हांगा पळय हें सांगूंक येवंक ना. हांव म्हळ्यार तुमकां स्वर्ग दितलो म्हूण सांगूंक येवंक ना. हांव तुमचे बरोबर तुमची 2-3 वरां गेल्या जाल्यार म्हजीय 2-3 वरां गेल्या. 2-3 वरां आमची गेली म्हणून कितें हें कोसळपाचें ना आमचें कांयच. व्हडलें लॉस कांय ना. एक प्रयोग तो की बाबा आमी सगळे उलोवन कितें बरें जाता जाल्यार पळोवया म्हणून. खूब जाणांचो शीण असो आसता की तुमी फक्त इलेक्शनाच्या टायमार येतात. इलेक्शनाच्या टायमार येतात आनी मतां मागतात. हे खेपे इलेक्शन कांय ना लागीं. कितें आसा कसलें बेगीन दिसता तुमकां? बेगीन कांय ना. तशें आमी डायरेक्ट कसलो तरी बेनिफीट घेवपाक इलेक्शन हें जिखपा खातीर तुमचे म्हऱ्यान आयल्या अशें न्ही. सो हांव तुमचेर फावर करता, तुमी म्हजेर फावर करनात. हें पयलें तकलेन धरुया आमी. तुमचे खातीर आमी आयिल्ले आहा. हो एक इशू. हें उलयतना सगळें सत्य उलोवंक जाय. कितें जातलें तेंच उलोवंक जाय. जें जावचें ना तें ओगीच तुमकां सांगप करतलें म्हणून सांगप आनी मागीर तें जावचें ना ही फटींगपणां करपाक हांव ना. कित्याक हांव गोंयांत रावतां. म्हगेल्या हांगा सांग्यार मळकर्ण्या भाट बी आहा आनी हांव हांगाच्यान पासड जावपी मनीस. तुमी फाल्यां म्हाका रस्त्यार धरून विचारूंक शकता की बाबा आरे तूं तेंच उलोवन गेल्लो हें आनी कितें उलयता काय. सो हांव कॅट करपाक हांगा येवंक ना. हांव एक खरो गोंयकार म्हणून तुमचे म्हऱ्यान आयिल्लो आसा. संडे डायलॉग कुडचड्या वयल्यान कित्याक सुरवात केली आमी हो पयलो प्रश्न. लास्ट दिसा म्हजे आनी निलेश काब्राला भितर म्हणजे कुफलांव जालें. हांव उलयतना ताजें म्हाका दिसता शुगर बिगर कितें देंवलां उबाळ्ळां कितें तरी जालें. तो सडनली तापलो. खरो तापपाची तशी गरज नाशिल्ली. आनी हांव म्हजे रागा पयलीं ताका सांगलें तुका पळोवंक जाय काय हांव कुडचड्यार येवन मिटींग घेता अशें हांवें तें म्हणलें. ताजे खातीर हांव हांगा येवंक ना. पूण तें जें कोणें पळयलें तांकां अशें दिसलें की तूं तेन्ना जनता दरबाराक येवंक नाशिल्लो. आतां तूं यो. फुडल्या आयतारा हांव म्हळ्यार आवट ऑफ स्टेशन वचपाचो आहा. फुडलो आयतार कोताक येनाशिल्लो. हांवें पयर एक इंटरव्यू घेतलो. त्या इंटरव्यूआन हांवें म्हणलें की कोणूय जर म्हाका ह्या आयतारा आपयता जाल्यार हांव येवपाक तयार आसा. तसो हांव सांग्यारूय येतलो. आतां मेशून सांगना
हांव येतलोच पूण फुडल्या आयतारा म्हाका येवंक मेळना कित्याक आय एम आउट ऑफ स्टेशन मागीर चवथ येतली सो चवथीच्या मागीर आमी तें पळोवया पूण सगळ्या कडेन भोंवप आनी सगळ्या कडेन लोकांच्यो कागाळी आयकप आनी तुमचे इशू हे आमचे इशू अशें धरप हें आमचें कर्तव्य जाता आनी ताजे खातीर हांव हांगा आयिल्लो आसा. आतां पयलें हांवें तुमकां सांगलें की हें हातूंत डायरेक्ट पॉलिटिकल इंटेन्शन कांय ना पूण बाब राजन काकोडकरान सांगला ते भशेन राजकारणान नंबर आसूंक जाय आनी राजकारण म्हणटा घरा बसून चलोवंक जायना लोकां मदीं वचूनच चलोवंक जाय. सो राजकारण पसून जर करपाक हांव आयलां जाल्यार तुमचे मदीं आयलां घरांतल्यान तुमकां हांवें व्हिडियो कॉल करूंक ना उबो रावन हांव इतल्याच खातीर भाशण दिना कित्याक तें म्हाजें सामकें फॉर्मलशें जाता पब्लीक मिटींगशी जाता ही पब्लीक मिटींग न्ही एक बरे भशेन आमी हांव चड तुमचें आयकलां कमी उलयतलो सो हें कोंत आमचें हें सादें कोंत. आतां एक प्रश्न येता की एसेंब्ली बरी जाली एसेंब्ली बरी गाजयली तुमी तांची कातर भाजी बरी केली थोडे आसून पसून सरकाराक कात्रेन धरले हें सगळ्यांक ह्या दिसांनी दिसपाक लागलां. ताजे मागीर कितें खूब जाणांचो प्रश्न असो आहा की एसेंब्ली जाली एसेंब्ली जातकर तुमी परते न्हिदतले फुडली एसेंब्ली येतली IPL सिजन कसो आसता तशें गोंयकार बावडे टीव्ही पळयतात कोण कोणाक कितें म्हणटा तें उत्सुकतायेन पळयतात आनी कांय जावचें ना आसा तशेंच उरतलें. तुमची सेटिंगां मागीर सुरवात जातली आमदारां मदीं तुमी भितर केन्ना केन्ना च्या बरोबर पितात आनी कितें बरोबर पितात सो ताजे खातीर तुमी सगळे फिक्स जातले हें गोंयकारांक दिसपाक लागलां आनी ताजे खातीर गोंयकारांक राजकारण्या मदीं तितलो भावार्थ जो आसूंक जाय तो कमी जाल्लो आसा. पूण एक आसा की गोंयांत गोंयची जनता ही हुशार गोंयची जनता ही सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस म्हणल्यार राजकारण कितें हें जाणा जावपी अशी इलेक्टोरेट आनी तांकां हें खबर आहा की सरकाराची कात दाट जाल्या कितल्योय गाळी मारल्यो जाल्यार सरकाराक समजना सो ताजे खातीर एक पर्याय काडपाक जाय. आतां सरकार म्हणल्यार आमदार म्हणना हांव सरकार म्हणल्यार सगळो सरकार म्हणटा गोंयभर जें चल्लां तें सादो चीफ ऑफिसर धरून पुलीस जो ट्रॅफीक पुलीस ताका एक हें दिल्लें आहा कितें तें टार्गेट दिल्लें आहा तो सगळ्यांक तालाव मारता तो गोंयकारांकूच तालाव मारता आनी हें सगळें अशें सगळें इबाड जाल्लें आहा. पयशे कशे काबार करता तें हांवें तुमकां दाखयल्या एक कॅमेरा 1 कोटीक एक खड्डो 16,000 रुपया 40 लाखांचे लाडू अशें पळय जमीन 4 आण्यांची जमीन काडून 1,19,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर गरीब लोकांक 20 पॉयंट प्रोग्रामाची स्कीम आसा ती लावन तो लोलया विकता. सांकवाळे गोंयकारांची जमीन कोमुंतरीची जमीन भाऊसाहेब बांगडकरान घेतिल्ली इंडस्ट्रियलायझेशना खातीर ती आतां गिरेस्त भायले हांगा गरीब म्हणून येतले आनी ते रावतले. हातूंत 50,000 कोटीचे स्कॅम हे प्रदीप काकोडकरान 50 कोटी म्हणले 50 न्ही 50,000 कोटीचे आमचे टोटल डेट म्हळ्यार आमचे कर्ज गोंयचे 30,000 कोटी आसा ते एकूच जमीन जर सारकी आमी केल्ली दिली जाल्यार 50,000 कोटी आमकां मेळपाचे आमी आज कर्ज मुक्त आसपाचे. पूण सरकार ते करूंक वचना सरकार आपली डील करता आपूण पयशे खाता आनी सगळ्यांच्या कानान घालता हें आज चालू आहा. हें लोकांक कळपाची गरज आहा. लोकांक जर हातूंत इंट्रस्ट ना लोक जर म्हणटा की आमकां बॅग मेळपाक जाय वो आमकां कितें खंयचे ज्यो नोकरी लावूंक जाय वो आमकां एक स्पॉन्सरशीप जाय जाल्यार लोकांनी तें करपाचें यू वील गेट द गव्हर्मेंट यू डिजर्व. सरकार कसो जाता सरकार गोंयचे जनतेक हेंच जाय आशिल्लें तुमी डिवायड जाले हांगा वोट मारले थंय वोट मारले आनी BJP आयली मागीर कितें जालें BJPन तुमकां व्हरून गोंय घाटार काडून विकपाक काडना काडटले कित्याक काडचें न्ही तुमी मतां मारतना हुशारपण खंय गेलें तुमचें. गोंय साल्वार करपाक ओपिनियन पोलाच्या टायमार सगळ्यांनी तकली चलोवन मत मारिल्लें मरे तेन्ना की गोंय म्हणून आमी दवरतले म्हणून तशें आतां कित्याक मत मारनात तुमी. सो पब्लिकाची हातूंत चूक आहा सगळे राजकारण्याकूच बोट दाखोवन जावचें ना. आतां जे एरियेनी आमी येतात थंय एरियेन खूब वस्तू सांगिल्ल्यो आहा पूण हांव एक ओगीच नियाळ घेतालो पळय तुमचे मतदारसंघान स्ट्रे डॉगाचो इशू आसा सादें इशू घेतालें हांव तूं म्हणटलें कितें कुत्र्याचे इशू घेवंक उलोवपाक आयला विजयकांत पूण आसा काय ना. दुसरें कितें 1000 स्क्वेअर मिटर प्रोपोज्ड काकोडा ITI बिल्डींग पेंडींग आसा मेट्रिओलॉजिकल ऑफिस म्हणून एक कितें सांग्यार जावपाचें आहा तें जावंक ना
मागीर बस स्टँड, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर हे इनकम्प्लीट आसा. मागीर कुडचड्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर अपग्रेड जावंक ना. ते सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करूंक सोदताले, सर्जन, गायनेकॉलॉजिस्ट, एनेस्थेलॉजिस्ट ते करूंक ना. 24 वरांची फार्मसी जाय. कुडचडे पुअर कनेक्टिविटी म्हळ्यार तुमकां इंटरनेट प्रॉब्लेम आसा. हिंटरलँड टुरिझम सर्कीट तुम्ही करूंक सोदतात तें जायना. 3 विलेजींक कॉमन बाउंड्री आहा. रेग्युलरायझेशन पेंडिंग आसा. तुम्ही 5000 स्क्वेअर मिटर म्हाका दिसता स्मशान भुमीक बांदला आनी इवन जी जनावरां मारता तांकांय आमी क्रिमेट करतले म्हणून मागिल्लें आहा तें जावंक ना. बस स्टँड अपग्रेड करपाचें आहा. एडिशनल बसीस, पोल्युशन चेक सर्टिफिकेट पेंडिंग आहा. पंचायत ग्रांट इन एड नॉट रिलीज्ड ऑन टायम. खूब इश्यूज आसात. रेग्युलरायझेशन ऑफ अर्बन डेव्हलपमेंट, हे म्युनिसिपल वर्कर्स, सँड मायनिंग सुरवात जायना. एक ओल्ड डॉग कितें आहा कामामोळ म्हणून, ओल्ड डॉग कसलो आसा. आतां हें हांव कशें उलयतां हें म्हाका सपना पडली. हें हांव कित्या वयल्यान उलयतां, हें मुद्दाम हांव करून घेवन आयला. हें भाशण कोणाचें, बाब निलेश काब्रालाचें. हे ताणें सगळे डिमांड्सार उलयलां. ताजो सारांश हो. हांवें मुद्दाम काल एका मनशाक बसोवन ताजो व्हिडिओ हे ऑडियो आयकून ताजो हो सारांश कर म्हणिल्लो. हो जाल्यार तुमी ताका एकदां दिवपा जाता. एक्झॅक्ट हें ताणें उलयिल्ल्यो खबरो ह्यो. सो ह्यो वस्तू जावंक ना म्हणून हांव म्हणना, ह्यो वस्तू जावंक ना म्हणून तोच म्हणटा एसेंब्लीन. सो ह्यो वस्तू जावपा खातीर तुमचोय आदार जायो नाका ताका. सादो कुत्रो रस्त्या वयलो जर सगळ्यांक घास मारता ताकाय मारतलो, तुमकांय मारतलो ना. तो जर कुत्रो क्लियर करपाक जाय वो कितें तरी ताजे खातीर करूंक जाय, स्टरिलायझेशन ड्रायव्ह हाडूंक जाय, ती तुमकांय फायद्याची ताकाय आमदार म्हूण ताकाय फायद्याची. हो इशू ताणें काडिल्लो आहा. हांवें परतें केलां आतां. नॉर्मली आमी कितें म्हणटा ताणें हें करूंक ना म्हणून. हांव तशें म्हणना. हांव ताणें सगळें केलां तें बरेंच केलां अशें धरया. पूण जें तें करूंक ताज्यानूय जावंक ना आनी जें ताणें उलयलां ताजो नियाळ हो. ताजें सगळें सिनॉप्सीस जर घेतली जाल्यार ही आमकां डिमांड्स म्हणून आसतात. पयलीं एक बजेट स्पीच आसता, मागीर सगळे दर एक दिसा एक डिमांड आहा. एक डिमांडाक दिल्लें भाशण हें जाल्यार प्रेसाक हांव मागीर सारकें इन डिटेल तुमकां दाखयता. हें ताजें भाशण, हे ताजे डिमांड्स. आनी तो म्हणटा की ताज्या मतदारसंघात हो विकास जावंक ना म्हणून. आनी मुखेलमंत्री सांगता विकसीत गोंय 2047 म्हळ्यार खूब टायम आहा. आनी कितलीं 23 वर्सां उरल्या. हें बेगीन जावपाची गरज ना. 23 वर्सां तुमी सुशेगाद रावतले तांकां खात्री आहा. हें जर बेगीन जावंक जाय, हें तर सगळें आमी सगळे एक म्हणून आमी सगळे गोंयकार म्हणून हें करून बेगीन सोदतात, तर केन्ना केन्ना तुमी ताका आदार करचो पडटलो. केन्ना केन्ना हांवें ताका आदार करचो पडटलो. केन्ना केन्ना ताच्या अगेन झगडचें पडटलें. हय ना? मतांचें हांव उलयना. मतां ती मागीर 27 पळोवया. तेन्ना जर कितें जातलें तें खूब पळयता. तो रावता आसतलो, आपूण आनी कितें जातलो, आनी कोणाची विकेट पडटली, हें खूब जावपाचें आहा. पूण हो सरकार तुटला. जें इंजीन बिंजीन आहा पळय तें जें गेलां, पिस्टन गेला, स्पार्क प्लग गेला, कांय ना. हें रिपेर जावपाचो सरकार ना. हो सरकार इज बियॉन्ड रिपेर. आमी 27 चिंतूंक जाय नवें कितें करपाक. आनी नवें कितें करचे पयलीं लोकांचे वचून इश्यूज आयकून घेवपाची पासियन्स जाय आनी लोकां बरोबर काम करून फुडें वचपाची कापासिदाद जाय. ही करपाक आमी कुडचड्या वयल्यान जी तुमी पवित्र भुमी म्हणटात थंयच्यान आमी सुरवात केल्ली आसा. आज एक प्रश्न म्हाका विचारलो की बाब प्रदीप प्रभुदेसायान की हें कितें तें नाल्लाच्यान कमळ फुलचें ना मरे काय म्हणून हो प्रश्न आसलो. म्हणल्यार हांव बीजेपीक परतो सपोर्ट करतलो काय म्हणून असो मारलो प्रश्न. बीजेपीक सपोर्ट करपाचो जर आशिल्लो जाल्यार 20 आनी हांव एक आमदार. हांव म्हजे पक्षाचो एकूच आमदार. बीजेपी जिखिल्ले 20. तुमकां दिसता ते म्हाका आपोवन आसतलो म्हणटून ताणें 20 + 1 21 ताका फूल मेजॉरिटी जाताली. हांव तेन्ना वचूंक ना आनी हांवें सारकें विचार करून हांव हांगा राविल्लो आहा. हें ओपोजिशन राजकारण हांव करपाचो हांगा आनी म्हाकाय लोकांक तोंड दाखोवपाचें आहा. हांव तें देवाचें बी नांव घेवन देवाच्यान ना. मागीर देव म्हजे कडेन उलयलो पूण तेंय सांगना कित्याक देव म्हजे कडेन तसो उलयना. हांव सर्वसामान्य मनीस तुमचे भशेन आनी आमकां कॅट करपाची संवय ना. हांवें पर्रीकारा बरोबर तेन्ना इतल्याच खातीर गेल्लो
कित्याक काँग्रेस म्हजे बरोबर कांय अलायन्स पार्टनर नाशिल्ली. एक तकलेंत धरात, आमी एक रिजनल पार्टी म्हणून आमकां आमच्या पक्षाचें धोरण आसा. काँग्रेस पार्टीन म्हजेर कॅन्डिडेट घाल्लो तेन्ना आमचे तिनूय आमदारांचेर कॅन्डिडेट घाले. आमी पडचे हें तांचें हें आशिल्लें, इच्छा आशिल्ली. मागीर आमी तुमकां सपोर्ट कित्या खातीर करतले आनी करतले जाल्यार तुमी केन्ना डिसायड करतले. तुमी न्हिदून रावतले, हांव तुमकां तुमच्या मनान येवन पांय पडचो ना, तशीच जायना ती. आनी सेकंड, ताका डिसिजनूच तांचे त्या टायमार जायनाशिल्लें. ताचो कोण मुखेलमंत्री हें जायनाशिल्लें, हें ताचें केन्नाच जायना. हो प्रॉब्लेम आहा हे पक्षाक. आतां मागतात देवा कडेन की कितें सगळे नवे यंगस्टर आयल्यात, तें खूब देशभर बरें कितें जाता, तातूंत सुदरले पूण गोंयांत सुदरता अशें लक्षणां दिसना. आयचे कालचें जर आमी पळयलें जाल्यार हांवें विचारचें पडलें खंय वचचें पयलीं. कितें हांव वचूंच खंय काय ना, हांव म्हज्या बापायक विचारुना केन्ना खंय वचचें पयलीं भुरगेपणाच्यान. हांकां विचारचें पडलें हांवें, ना तुवें वचूं हांव काय नाका काय म्हणून. खंय आयले, खंयच्या जगान जगता ते. अरे कोण कोणाक आडावंक ना, तुमच्यान जाता तुमी वचात. आनी चड दुखता खरें बीजेपीक दुखूंक जाय. हे मतदारसंघात आमदार कोण आसा, खंयच्या पक्षाचो आहा. मागीर कोणाक दुखता, बीजेपीन वचून कांय उलोवंकूच ना मरे. उलयता खंयची पार्टी. म्हाका हें समजना हें कितें राजकारण म्हणटा. हांव लोकां कडेन मागता की हें सगळें जें सिंबल तें सगळें सोडपाचें खबर. मनीस पळया, मनीस पळोवंक जाय. मनीस जर तुमकां गॅरंटेड दिसता, त्या मनशाक जर तो पक्ष सपोर्ट करपाक तयार ना, त्या पक्षाच्या विरोधान वचात. रिबेलियन केल्यारूच तुमी फुडें वतले. सगळें हय साहेबा म्हणून कांय जावचें ना. हय साहेबा म्हणून तो मनीस सांडलोच, ताका ते टेकन फॉर ग्रांटेड करतातच. हे बीजेपीनूय जाता. तो सगळ्यांत तांचो लॉयलिस्ट आहा ताका पयलीं कातरतात. आज सगळे काँग्रेसवाले पळय बीजेपी घेवन आहा. काय बरें दिसता तुका तें. हांव पर्रीकाराची भाशणां पळयतालो विश्वजिताचेर राजेर पयलीं. सगळ्यांक कातरपाची, ते नरकासूर आशिल्ले तांचे. ते आज सगळे तांचे मंत्री जाले. आनी ते हें घालतात कितें तें टोपी घालतात, आमी शाखेक वताले म्हूण सांगतात. सगळे गाळी घालताले शाखेवाल्यांक. अरे गाळी घालपी लोक हे आज आमी शाखेक वताले, केन्नाच्यान वताले म्हणटात. म्हणजे जावचे पयलीं वताले अशें दिसता. तो अशी हांची खबर आहा, म्हणजे तो हवा ते सायडीन गेल्या तांकां फुलयता. पूण फायनल कोण तितलेंच आहा, हे सगळे थंय गेल्ले आसा आपलो मिटर चालू दवरपाक. मिटर चालू म्हळ्यार कळ्ळो तुमकां न्ही. हांचो सगळे मंत्र्यांचो मिटर चालू आहा. ते सगळे चीफ मिनिस्टर तांचे मतदारसंघ तांचे पोर्टफोलियोचे. ते म्हणटात तुवें हातूंत भितर पडप ना, हातूंत आपूण जाय तें करतलो. म्हळ्यार एक आर्मीन जर खूब ऑफिसर आहात, कर्नल जनरल ना, खूब कर्नलाची आर्मी. वयर गोंयचे खातीर चिंतपी मनीस ना. सो गोंयचे खातीर चिंतप कोणें. आनी गोंयचे खातीर चिंततना कुडचडें गोंयांत येता हें आमी चिंतूंक जायो ना. कळ्ळें तुका न्ही. सो म्हाका दिसता तें इज अ पार्ट ऑफ प्लॅनिंग. कुडचडें जर सिटी जावंक सोदता पिंटी, तुका हें मेळचें ना, रेव्हेन्यू हॉलिडे मेळची ना. तुका हाऊस टॅक्सान हॉलिडे ही केन्नाच मेळची ना. द मोमेंट यू बिकम अ सिटी, टॅक्सीज विल बी एज पर सिटी. आज बाबूश मोन्सेरात, कलंगूटचो मायकल लोबो, नाल्यार पर्वरीचो रोहन कौंटो, तांच्यो एरियाज आर मच बिगर दॅन म्युनिसिपालिटीज. कुडचड्याचे कोंत आहा थंय, फातोर्ड्याचे कोंत आहा. तूं चिंत मरे, कलंगूट कांदोली पळय आनी फातोर्डा पळय. कलंगूट कांदोळी पळय आनी कुडचडे पळय. कुडचडे म्युनिसिपालिटी आनी कलंगूट कांदोळी पळय ती विलेज पंचायत. विलेज पंचायत म्हळ्यार कितें, जाय तितले खंयी बांद, त्या आमदाराक सांग, सरपंचाक सांग बांद, तें चालू आहा थंय. पूण हांव आतां पयलीं डिमांड करतालो, हांवें विश्वजिता कडेन डिमांड केलें, तूं आरपी रिजनल प्लॅन आतां फ्रायडीन म्हणलें नवो रिजनल प्लॅन जाय, ताजे पयलीं कन्वर्जनाक कोण नाका. सारकें आहा ताजो डिमांड. पूण रिजनल प्लॅन करता नव्यो सिटी करा म्हणटा हांव. अरे खंयचे कायद्यान तुका दिसता की पर्वरी ही सिटी न्ही म्हणून, ओ कलंगूट सिटी न्ही म्हणून, ओ तालिगांव सिटी न्ही म्हणून. सो त्यो सिटी जावंक जाय. सिटी जाल्यो जाल्यार मागीर सगळे कायदे एप्लिकेबल. मागीर थंय चीफ ऑफिसर येतलो, मागीर ताका हाऊस टॅक्स वाडटलो. सो तुमी कुडचड्यार सिटी म्हणून डिसिजन घेतला की आमी सिटी म्हणून. तूं इलेक्शनाक उबो रावला, तूं जिखला न्ही, तुका टॅक्स हॉलिडे मेळची ना. आतां ती सिटीच. आतां तुवें चड जोडप कशें, आनी तें जोडून तुका हें जें तूं फारीक करता तें तुका कमी, म्हळ्यार 2000 रुपया हे कमी कशें दिसत. 2000 रुपयाचें कोंत 200 रुपयान जावंक जाय.
हे तूं तुजे मतदारसंघांत तुज्या लोकांक चड चडपाक कसो आदार करतलो हो पॉयंट तुवें बाब भिशान सांगला तो म्हणटा कितें की ट्रक हांगा आसा ट्रक कुसपाक लागले नवे येतात नवे कॉन्ट्रॅक्ट घेतात ते वतात पण ट्रक तुमकां गिरायक मेळना नवे ट्रक फोडा म्हण तुमी जे मायनिंग करतात भायले ट्रक येतात तांचे पंक्चर करात उजो घालात त्या ट्रकांक जायना तुमच्याक जायना जाल्यार घरा दिता ऑप्शन ना तुमकां अरे उठूंक जाय गोंयकारांनी तूं वच दिल्ली नाजाल्यार तूं वच हांगा खंय ते छत्तीसगड आनी ट्रक घेवन वच आनी लागताले पळय तुजो ट्रक घेतले ते घेतले मागीर हे जर तुमी करना जाल्यार तुमी कशे जगतले म्हाका कळना न्ही लोकल युनिटी घट जाय लोकल युनिटी जर ना जाल्यार तुमकां भायल्यान येवन कोण सोल्युशन दिवंक शकना तुमचे भितर एकवट करा की बाबा गांवांत एक्टिविटी जाता आतां गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आयले न्ही आतां कुडचड्यार तुम्ही घेतले लार्ज हार्ट तुमचे तुमकां धमकी दिली कितें जावं ते आयले आतां तातूंतल्यान फायदो करा म्हण तुमी आतां प्लांट शिफ्ट करपाक चिंतना का ते प्लांट ना तूं म्हणटलो हांव आमची गार्बेज येता म्हणून हांव थंय डिमांड करीत आहा की आमकां प्लांट घाला म्हणून म्हजे वेळार थंय 25 टीपीटी प्लांट आशिल्ले प्लॅन नाशिल्ले आतां ते कांय करना कित्याक तुमी बरें एक्सेप्ट करता तुमी सामके मोकळे म्हणायचे व्हडले व्हडले काळजाचे आमी धाडीत आहा थंयच्यान आनी आतां दिगंबर कामत हातूंत गेला बीजेपीन गेला म्हणजे गार्बेजीचो कलर सेम जाला सॅफ्रन गार्बेज ती थंयच्यान हांगा येता कांय ना प्रॉब्लेम आमचीच ती म्हण कितें जाली कुडचड्या वयल्यान हांगा गेली हांगाच्यान खंय गेली ती सालिगांव गेली आमच्यात ते लोकांक कितें फायदो जाता तो पळया मरे तुमी हें तुमी चिंतपाक जाय की बाबा आमकां हातूंत कितें फायदो आहा सिवरेज प्लांटाक वास येता म्हणटा पळय आतां सिवरेजाचे बाब सिरील ओडार ताणें हें सांगलें की वास येता जातलो तुका तो जाल्लो नाका कितें उदकान आहा तो मागीर हे आमी वी वील फायल हाजेर एनजीटीन वचपा जाता हे आमी वी वील टेक दिस अप हे हांव करता तुवें नंबर दिला मरे नंबर दिला मरे तुवें बरें हा तुका फोन येतलो हे आमी इशू घेवया सिस्टमॅटीक घेवया ना ना तूं वचपाक तुका आमी आदार करतात जर तें सबमर्सिबल सकयल आहा उदकान भितर आसा जाल्यार सिवरेज प्लांट येवंक शकना कित्याक तें भायर येतलेंच तें वचून पळोवया हय रे पण तें ना हे आमी वील टेक दिता आमी जाता तितलें करुया हाजे डोर टू डोर गार्बेज जी आहा पळय ती आयतारा चार्ज करतात हाजे खातीरूय आमी इशू करूं येता कित्याक यू कॅनॉट चार्ज फॉर अ सर्वीस दॅट यू हॅव नॉट गिवन ह्या कंज्युमर फोरम इशू न्ही हो यू आर चार्जिंग समथींग यू हॅव टू गिव दॅट सर्वीस विदाउट गिविंग दॅट सर्वीस हाव कॅन यू चार्ज तुजी 16B जे आहा पळय हे 16B पण ते व्हडलें हें तें हांवें स्टार्ट केल्लें 32 केसी केल्ल्यो 18 केसी रिलिजियस इन्स्टिट्युशनाच्यो तुमच्या आमदारान 7,800चेर ताणें सेंच्युरी मारल्यो सारक्यो 7,800चेर पावलो पण ताणें सारकें गोल्लोच घालो आतां ताजें भवितव्य म्हणटा तें विश्वजीत राणेन 2 ताका नवी ऑर्गन्स हाडले 17-2 आनी 39A म्हण जे आतां तो फ्रेडी म्हणटा की ते कांय करनाका म्हणून पूण तुका ओन्ली ऑप्शन आहा तातूंत वचून करप तें ना जाल्यार नवो रिजनल प्लॅन जावचो आनी ते रिजनल प्लॅनान हे तुजी फी घेतल्या हें सगळें घेतला म्हणून ते नवे रिजनल प्लॅनान ते एक्सेप्ट करचे दिस इज ओन्ली वे ताका आनी सोल्युशन ना 16B म्हणटा गेलें सरकार खूबदां रेग्युलरायझेशन ऑफ इलिगल हाऊसेस म्हणून पयशे घेता खाता आनी रेग्युलरायजूय करना तें जायत आहा कितलीं वर्सां जालीं आतां हांव 12-13 वर्सां आमदार आसा हांवें 2 पळयल्या 2 इलेसांवां येता तेन्ना रेग्युलरायझेशन येता इलेसांवाचे पयलीं स्टार्ट जाता आनी सगळे जे झोपडपट्टी आहा पळय थंय तांची ती मतां तांकां बरें दिसपा खातीर रेग्युलरायझेशन करतले म्हणटा फी घेवपाक लागता तांकां एक नंबर दितात कितें तो कसलो नंबर तो EHN म्हळ्यार कितें तें ना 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 कितें तरी आहा म्हणटा इलिगल कितें इलिगल हाऊस नंबर अशें तें अशें कितें तरी आहा तें इमर्जन्सी हाऊस नंबर म्हळ्यार कितें तातूंत थंय यू आर एक्चुअली कमिटींग की म्हजें इलिगल पूण आपूण दिता फ्रॉम टॅक्स पॉयंट ऑफ व्यू
म्हणजे कितें यू आर कमिटींग दॅट यू आर इलिगल. सो तुमी म्हणपाक सारको चान्स तो असो सरकार तुका डायरेक्ट कानान घालता तुज्या आनी आमी दितात तें बरोवन आसूं. सो अश्यो खबरो आहा. पण एक हांव तुमकां सांगूंक शकता तें इतलें, हें जें तुमी आमकां कितें दिलां तें आमी जाता तितले तुमचे सगळ्यांचे नंबर मात दियात, कित्याक हांवें नोट डावन केल्ले आहा. आमी एसेंब्ली सेशनान हांव एसेंब्लीन काडटलो म्हणटा तें तुमकां आज सांगून फायदो ना, कित्याक 6 म्हयने लागतले. फुडलें एसेंब्ली सेशन 6 म्हयन्यांनी आहा. ताजे पयलीं जें कितें करूंक जाता एट अवर लेवल हें आमी करतले. परते बी तुमचे म्हऱ्यान आमी येतात. येवंक जाय जाल्यार तुमकां वाज आयलो आतां कितें तकले घातलाय तसो वाज आयलो आं वाज आयलो जाल्यार येना आमी, तशें कांय ना. तुमकां जर दिसता येवचें म्हणून जाल्यार आमी येतात, हांगा परते येवया, झगडुया. आवाज सगळे एक्सपेक्ट करतात की हांवें आमदाराचेर चडचें म्हणून. आज हांव आमदाराचेर चडचो ना. इतल्या खातीर चडचो ना कित्याक तुमकां एक कळपाक जाय की हांव ह्या आमदाराक वडोवपाक हांगा येवंक ना. एक तुमी तकलेन दवरा, हांव हांगा आयलां तुमचे इश्यूज समजुपाक. हांवें तुमकां लिस्ट दिल्लें आहा जे आमदार सांगता हे इश्यूज आहात, म्हळ्यार हे ताजे इश्यू हे तुमचे इश्यू. तातूंत तो सांगना की सगळे उगडे ताणें बरोबर केलें म्हणून. आमचे मतदारसंघान आमी रस्ते फोडिल्ले आनी एक सायडीन कंप्लीट केले, मागीर हो स्टार्ट केलो, मागीर तो स्टार्ट, अशें करून आमी एंटायर मतदारसंघ कंप्लीट केल्लो आहा. लोकांक थोडे कडेन त्रास जालो, ना न्ही त्रास जाल्लो, पुणून एक 3 म्हयने त्रास जालो. हांवें तेंचे कडेन सारकी माफी मागिल्ली की बाबा हे इतले दिसान जावपाचें आनी तें जालें ना, 3 म्हयन्यान एक्स्ट्रा केलें. पुणून आज सगळे लोक खूश आहा, रस्ते चकाचक आहा. आमचे मतदारसंघान कोलवा रस्तो जर सोडलो, तो कोलवा रस्तो म्हाका लागना, तो अर्द बाणावलेन लागना, तो सोडलो जाल्यार एकूय खड्डो ना. कित्याक हांव कमिशन खायना कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान, हें क्लियर तकलेन दवरता. एक खड्डो ना म्हज्या मतदारसंघान. सो हे जे 16,000चे कॅल्क्युलेशन जें आहा पळय तें म्हाका एकूय लागना. तें कॅल्क्युलेशन आमी आन्सरान घेतलां, गव्हर्मेंटानूच उत्तर दिल्लें आहा अशें अशें उरलां. सो एक सांगपाचें म्हळ्यार अशें की कुडचडे इज ट्रान्सफॉर्मिंग इंटू अ सिटी. फ्रॉम अ विलेज इट इज बिकमिंग अ सिटी. इट इज ट्रान्झिशन फेजीचेर तुमी आसात. कितें दिसता तुका दिसना? इट्स अबाउट टू ट्रान्झिट. सो मदीं आसात तुमी, फ्रॉम अ विलेज टू अ सिटी, सगळी एंटायरली जावपाक. तेन्ना तुमकां वयर सकयल हें जातलें. हें जातना मातशें प्लॅन्ड डेव्हलपमेंट जावंक जाय. आमदारांनी लोकांक बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट करूंक जाय. हें केल्यार ताकाय बरें, तुमकांय बरें. जे म्हणसर तूं ओपेक रावतलो, जे म्हणसर तूं लोकांक सांगचो ना, तेन्ना तुका ओपोजिशन वाडटलें. ओपोजिशन वाडूंक जर तुका ओपोजिशन जावंकूच नाका जाल्यार लोकां कडेन उलोवप, थोडो टायम काडप, गोंयचे लोक समजूंक शकता. हें हांवें केल्लें आहा आनी म्हजो यशस्वी प्रयोग आहा. आनी हेच संडे डायलॉग म्हळ्यार हें. आज संडे इतल्या खातीर करप, आमचे थंय फातोर्डा मतदारसंघान मीस जातकर आमी मेळुया म्हणटाले आनी एक मेरेन आमी काबार करताले. एकाक कोण बियर घेतलो जाल्यार ती बियर मेळनाशिल्ली, कांय दिना आसलें कांय, जेवण बिवण कांय ना. केन्ना केन्ना ऑफिसरांक आपयताले, तुमी येवन बसा म्हणटा. ऑफिसर आयलो जाल्यार आमच्या लेवलाचेर आमी ताका देव बरें करूं आमच्या लेवलाचेर कशें म्हणप तें करताले. पुणून नो कंपल्शन. पुणून लोक जेन्ना फ्री आसता, आयतारा लोक फॅमिली फ्री असतात म्हणटकर मेळप इजी जाता. म्हणून ते संडे डायलॉग आयताराच करप आनी तातूंत फायदो जाताच. कांयच ना जाल्यार तुमची वळख जाता की हाणें बाबा हो इश्यू काडिल्लो, तारकाराचो इश्यू तुवें काडलो, तो इश्यू वी वील गो इन टू एवरीथींग, म्हळ्यार डिटेल्स काडून ताजेर कितें करूंक जाता तें पळोवया. हांव तुमकां एट द मोमेंट हें करता म्हणून सांगना, पूण तुमकां हाजेर फॉलोअप जातलो विदीन 1 वीक. सगळ्यांचे मात नंबर दियात, कित्याक हांवें हांगा नोट केल्लें आहा कोणें कितें बरयलां. सगळ्यांचे नंबर दियात. सगळ्यांचे एक तुमकां हांव गॅरंटी दिवंक सोदतां की सगळी एसेंब्लीन इतलो आवाज करून वील थिंग्स चेंज. हें सगळें जावन कितें बरें जातलें काय म्हणून, बरें जावपा खातीर हें आतां आमी कंटिन्युटी दवरलेली आहा. नाजाल्यार एसेंब्लीन इतलें उलयतकर मनशाक पुरो जाता आनी तो एक सुटी घेता, हॉलिडेक वता. आज हांवें खरें हॉलिडेक वचूंक जाय आशिल्लें, कित्याक म्हाकाय तशें खूब म्हळ्यार त्रास पडिल्लो आहा. हांव तसो व्हडलो चड शिकपी भुरगो न्ही. हांव घेवन दीसभर पुस्तक घेवन बसपी मनीस न्ही, पूण ह्या दिसांनी घेवन बसलां. जें भुरगेपणान करूंक ना तें जाणटेपणान करचें पडलां म्हाका. आनी तें करता आनी ताचो कितें रिजल्ट मेळटा. रिजल्ट असो आहा की गोंयचे बऱ्या खातीर कितें तें जावंक जाय. गोंय जें विकूंक काडलां घाटार तें आमी हाडावंक जाय.
आनी 27 मेरेन गोंय कितें तरी उरपाक जाय. गोंय कितें तरी उरूंक जाय, नाजाल्यार तें आमी फाल्यां आमकां मेळ्ळें आनी तें कांय उरूंकूच ना जाल्यार ताजो कांय फायदो ना. तें कशें घेवप ताजे खातीर आमचे भितर एकवट जाय. आमचे भितर आज मेरेन एकवट आसा ना न्ही, आसाच. आनीक प्रेशर सरकाराचेर चालूच दवरूंक जाय. कुडचड्यार हांव गेले खेपे मिटिंगेक आयिल्लो काँग्रेसीच्या. म्हाका इतले वळखीचे आनी गोंयकार तोंडां दिश्टी पडूंक नाशिल्लीं. हे तुमकां हांव सारकें क्लियर सांगता. जी लोकसभे खातीर मिटींग जाल्ली तातूंत अर्द लोक भाड्याचे बैल आशिल्ले हो ना. आनी हे अशे भाड्याचे बैल हाडून मिटींग करप नासता. मिटींग जर तुका उमेद आहा जाल्यार तुवें त्रास घेवन मिटींगेक येवंक जाय. तुकाय फायदो आहा, आमकांय फायदो आहा. वन वे ट्रॅफिक न्ही. आनी जे कोण रावता, जे कोण घाम येता, जांकां घरा वचपाक जाय, बाय फोन करता तो बेगीन यो, 8 8:30 जाली. इतलें करून पसून जो रावता तो कितें तरी सॅक्रिफायस करपाक सोदता आनी गोंयकारांचे खातीर कितें तरी करूंक सोदता म्हणून तो राविल्लो आहा. ताजे खातीर कितें नाजाल्यार कितें तरी जाताच. हांव हे अशें संडे डायलॉग चालूच दवरतलो. आमचे एक तुमकां हांव गॅरंटी दिता, जें कितें जातलें तें इमिजिएट ना जायत. इमिजिएट जावपाचे चान्सीस कमी आहा. कित्याक फाल्यां हांव काय मंत्री न्ही. तूं म्हणटलें फाल्यां हें कर म्हूण. कोणें म्हणलें रिजनल प्लॅन करपाचें म्हज्या हातांत ना. म्हज्यान बोवाळ करूं येता, पूण तें जातलें म्हणून म्हज्यान हें करूं जायना. वी हॅव टू फायट. आज जर ते बरे भशेन आयकना तांकां दुसरे भशेन करचें पडटलें. ट्रक ड्रायव्हरांनी करचें पडटलें. हें जर तुमकां ट्रक हांगा आसून तुमकां जर ते हाजेर सोलार मारतात आनी भायल्यान हाडटात तर तुमी कितें करपाचें? उगी रावतले? तुमी सांगचेच पडटलें. प्रेशर लॉबी तुमी दाखोवचीच पडटली. आमी 500 जाण आहा, 500 जाण दाखयता तुमकां. आनी आमचो पक्ष तुका सपोर्ट करपाक तयार आहा. सारकें ओपन की भायले ट्रक तर येता आनी हांगा ट्रक आसा आनी मायनिंग सुरवात जाली आनी आमकां तर काम दिना, भायले ट्रक फोडटले म्हणून. तें करपाक आमी तयार आहा. हांव स्टँड घेता ओपन. जे वायलन्स म्हणटा अशें खरो घेवंक जायना. पूण हांव डडडीत ओपन सांगपाक तयार आहा की स्थानीक मनशाक हांगा धंदो जावंकूच जाय. मायनिंग म्हणटा आमची बॅकबोन ऑफ अवर इकॉनॉमी. दर स्थानीक मनशाक तातूंत फायदो ना जाल्यार कित्याक ती मायनिंग? कित्याक जाय तें मायनिंग? कोणाचें बरें जावपा खातीर? गोंयकारांचो जर फायदो ना जाल्यार कित्याक जाय तें मायनिंग? मायनिंग नाकाच बरें, आसूं दी तें तशेंच. सो तें करपाक आमी तयार आहा. पूण तुमी बी अशें येवन मेळ्ळे म्हणून जावचें ना. बरोबर जोडपाक तयारी दवरूंक जाय. ही जर तुमची तयारी आसा जाल्यार म्हाका खात्री आहा की हें सगळें आमी वी कॅन एचीव. एक इशू आहा तो असो, कोणेच आबूज जावपाची गरज ना. कितें तुमी सांगात तुमच्या पक्षाक बी कोण आबूज जावपाची गरज ना. सगळे जॉयन जाय, बरोबर बरें कितें करुया. पर्याय म्हणटो जर करतलो जाल्यार लोक जाय. लोक ना ते पर्याय येवचो ना. कोण तरी दिल्लीच्यान सांगतलो आनी गोंयांत पर्याय रेडीमेड तयार जातलो अशें केन्नाच जायना. ते दीस गेले. आतां लोक कम्पीट करतात, त्रास घेतात, घाम काडटात आनी मागीर लोक मत करतात. आमी बी आमच्या मतदारसंघात इलेक्शन जिखतात. फक्त पार्सलां दिवन न्ही. पार्सलां आमी दिवंक ना. दिवंक नासतनाय इलेक्शन जिखतात आनी जिखूं येता. हें हांवें दाखयिल्लें आहा आनी हें तुमीय दाखोवंक शकतले. म्हाका खात्री आहा की जें कितें एकवटान जाता तें जावंक शकता. तुमी एकवट दवरात. परते आमी तुमकां टचान रावतले. हांगा हो संडे डायलॉग म्हाका दिसता एक बरी सुरवात जाल्ली आसा. आनीक ही घेवन फुडें वचपाक आमी एकवटान फुडें या. टील देन ऑल द बेस्ट अँड गूड नायट.